आपले दोळे उकलून आनी लोकांची ओडूर पोज आपणा शेतादी पडून जेजून फिलिपाक म्हणलें. हे लोकांक खावंक दिवचें खुंयचें म्हूण उंडें घेवचें, तांची परिक्षा करच्याक ताणें हें म्हणलें कित्याक आपूण कितें करतलो आसलो तें तो बरो जाणो आसलो. फिलिपान ताका जबाब दिलो, एकल्याक इल्लोसो कुडको पडटलो जाल्यार दोनशी देणाराचे उंडें तांकां पावचें ना. ताचे शिसा मुरले एकल्यान आंध्र सिमा पेदूरच्या भावान ताका म्हणलें, हांगासर कोण एकल्या भुरग्यां लागीं 5 उंडे आसात आनी 2 मासल्यो आसात, पूण इतल्या लोकांक ते खंय पावता. जेजून म्हणलें, लोकांक बसयात. ते सुवातेर जाय ते तोंड आसलें, म्हणटच लोक बसलो. दादलेच सुमार 5,000 आसले. तेन्ना जेजून उंडे घेतले आनी देवाक दिनवासून बसलेल्यांक ते वांटले. तेच पोरी मासल्यो वांटल्यो, तांकां जाय तितलें वांटून दिलें. आनी ते दादोशी जातोच ताणें आपल्या शिसांक म्हणलें, कुडके उरल्या ते एकठांय करात, कांयच इबाड जावं न्हय. देखून तांचे खावन जातोच जोवाचे 5 उंड्याचे उरलेले कुडके ताणें एकठांय केले आनी अश्यो 12 पाटल्यो भरल्यो. ही ताणें केल्ली खुणान लोकांक देखली तेन्ना ताणीं म्हणलें, संवसारान येवचो आसात प्रवादीत बावीरेंत होच तो. वय बाबणानू, जेजून बापाक दिनवासलो. आमी आमकां दिसपटो गिराज दिला देखून देवाक दिनवासुया. इबाड करचें न्हय, दुसऱ्याक वांटुया. आनी अशे तरेन जेन्ना आमी दुसऱ्याक वांटेल्यांव तेन्ना इमिलाक आमी दुसऱ्या समेज जायशी करतले.